म्हगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां, मिनीन केन्ना फट मारना आनी स्वता आहा तें उलयता. म्हजे भाशेन म्हगेली मोगा गोंयकार भाव भयणां जाय जाण उलोवपा आशेताय, पूण थोडी बाबडी मिडियाचे अशें करून येयनाय, कॉमेंट कोताय. सगळें देवान देणें म्हजे भाशेन दिलो ना आनी तुमचे भाशेन कॉमेंट करपाक देवान म्हाका देणें दिलो ना, कारण तुमचे भाशेन म्हगे मोगा भाव भयणां भाशेन म्हाका शिकोवप पडलें ना. कॉमेंटां सारकी बरोवपाक केन्ना केन्ना मिस्टेकूय जाताय. तुमकां देवान देणें दिलो आहा, बरें शिकोवप दिलो आहा, बरी कॉमेंट करपाची. म्हगे कॉमेंट मारल्यार थोड्या बाबड्या सजमय न्हय, इंग्लीश करेक्शन कर, कोंकणी करेक्शन कर करताय. देवान म्हाका तोंड दिलो आहा उलोवपा, सत कितें आहा तें समजिकाय दिवपा, एक्सप्लेन करपा. कितें सांगिल्लें जाल्यार तेजें एग्जाम्पल दिता हांव, तेजो आन्सरूय सांगता, क्वेशनूय सांगता. ह्या कामा लागून म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां आख्खो संवसार भर म्हाका मानताय आनी कोणा भिनासतना स्वता आहा तें उलोवपाक केन्ना हाट सरना. ह्या म्हगे दुस्माना दिवूंक घडलो जाय तूं, ह्या दुस्माना दिवूं हांव आदार करपाचो. तो म्हगे दुस्मान म्हाका कित्याक पळा म्हणचे नासलो, कारण आमी संवसारांत आसतना सगले पातकी आसताय, तोंडान कितें उलयताय, पूण येसो गणी घोटाय ते तोंडा सदां फुडें येता. आतां जेस्टर बाब म्हणटाय तो फाटल्या दिसान चोयलो तेका हांवें, जायत एक्सिडंट जाताय, मागीर तें सिंपलेश केलोलें फोकस करूं ना. जेन्ना तेंगे भावान विडियो केले त्या दोणा, त्या विडियो चोयन एकदम म्हजी काळजा दूख भोगवली, तशीच तेगे फॅमिली. आनी तो आमगेलो जेस्टर सोयरो लागोता, केपेचो चांदोरबा तेंगे सोयरी हाय जाय जा. तेंचें नांव घेयना, थोड्यां नांव घेयलें जाल्यार थोड्यांक घोडये राग येतलो आनी नांव घेयलें जाल्यार एक एक फावट तांकां बरेंय दिसतलें. देखून हांव सांगूंक सोदता तो आमगेलो मातशें पयस सोयरो लागोता. आनी हांव फट मागत जाल्यार आमगेलो काजन सॅमी कार्दोजो केपेंचो तेको इंचारे कोण सांगतलो सॅमी कार्दोजो म्हणो कोण तो, लॉरी ट्रावासो गे थिंगा तो, जालू गे थिंगा तो सोयरो, तो जायत फावट कमेंट करता. पूण हांव रियली तुमकां सांगता, काळजा दूख भोगवली ह्या भुरग्या लागून. काय बर कितू बर दिसता. कोण म्हणटाय तो अमेरिका आसलो, कोण म्हणटाय तो लंडन आहा आसता. आतां भुरगीं खूंय वयता, लंडन, अमेरिका, गल्फा, आयलँड, खूंय खूंय वयता, खंयच्या टायमार खूंय वयता. तो टायसन एकलो म्हणटाय तोय तेंगे सोयरो, तो चांदोचो, तो दुबाय आसतालो. आतां तो खंयचे कडेन तरी गेल्लो, स्कॉटलँड ओ खंयचे कडेन तरी आयलँड खंयचे कडेन गेलो. तशेंकू मनीस खंयचे कडेन वयता. आतां हे भुरगे बाबडे दुसरे कंट्रीन वचोन पोट भरताय, आपणाली फॅमिली घरदार सांबाळताय. थोडे दिसां मुदासा गोंया येता, आमगे गोंयचे मातयेर जल्म घेयलोलो. आनी येयनूय हांव पासून येयनूय खंय भोंवपा वयता, जावं बारार जावं फ्रेंडा बारा खंय वयता, बियेरो कितें मात्ताय ना न्ही, सगले माताय, कोणू नासतना जावं चेडवां बायलो देखून माताय. पूण ह्या भुरगे उमेदीन आपणा एक फ्रेंडा मेळोंक गेलो आसता, ते सांजुना वो खंय गेल्लो आसतलो टायमपास करपाक. आनी तेका बाबड्या तो एक सेल्फ एक्सिडंट घडलो आनी त्या भुरग्यान कोणा जीव काडो ना, कोणाचें अन्न मारलो ना, माडाची मारली, माडाची मारली. कितें जाता, जायते फावटी येताय जायते जाणां लंडना जावं कुवेटा खंय आसतना येताय, ते दिसूय रेस्ट दिवंक नाय, खंय वयताय भायसोन झुंजोळी आसता एअरपोर्टाचे आमी येताय टायर्डनेस आसता. पूण आमकां कितें जाता, गोंयकारां कोणा फ्रेंडां मेळोन दिसता उमेदीन आमी झुंजोळी तशी दोन फ्रेंडां पयलीं भेट करता, पार्सल हाडो आहाय तीं घेवन वयताय तेंगे दिवपाक. जायते फावट पार्सलांय दिलें नाय जाल्यार तीं मागीर फोनार फोन करताय आपणें पार्सल येयला दिलो ना. पूण थोडे भुरगे उमेदीन वयताय आनी ती झुंजोळ्यांनी एक बियर दोन बियर मारले जाल्यार ते झुंजोळ्यांनी तिगेली न्हीद सारकी जायना आनी ते मागीर असो कावस घडटाय. आनी ह्या भुरग्या कडेन जेस्टरा कडेन हो कावस घडलो, तेणें माडाची मारली आनी तेगे गाडी डॅमेज जाली, तेगे लाखां गाडी डॅमेज जाली, तेजे जिवा लुकसाण जालें, कोणा जीव काडो ना. तो वयता आसतना एक्सिडंट जाता, पुलीस वयताले आं रावंडा, ते ड्युटी काबार जावन वचपाचे घरा, ड्युटी काबार तेंगेली. आनी एक्सिडंट जाता तेदो क्रॉस जाता तेदोणा ते ऑल्तमान परतून येयले. आनी तो कोण साईश पाल्लेकार कोण म्हणटाय तो वो पार्शेकार कोण म्हणटाय तो साईश पार्शेकार तो तेणी आडायलो थिंग येयलो त्या गाडयेंतू भायर काडलो आपणाय गाडयेन बसयलो जिपी आनी त्या भुरग्यान भियोन बाबड्या एक्सिडंट जालो न्ही ते तो कोणूक भिताय मायक बी फोन मारलो खंय तेणें मायका उलयली आपणाय गाडी एक्सिडंट जाला भियोन त्या पुलिसान हें केलें न्ही उलयलां आपूण बरो आपणाय गाडी मातशें हें जालां आपूण येतलो रोखडे पूण पुलिसान आपणाय गाडयेन बसयन तेणी रिक्वेस्ट केलें खंय त्या जेस्टरान रिकॉर्डिंग हा तुमकां रिकॉर्डिंग मागीर धाडटो हांव तेजी गायना हांव रिकॉर्डिंग हांव सगळें धाडटा तुमकां हो फकत ही भाशे सांगत तुमकां प्रूफ दवरून उलयता हांव रिकॉर्डिंग तुमकां मागीर धाडटा हांव आनी एक दोन दिसांनी तेंगेलें पुलिसान कितें उलयलां आनी त्या भुरग्यान कितें तो भुरगो म्हणटा आपणा सोडयाय कितें दिवपा आहा तें तुमगे हांव दितां हांवें कोणा जीव काडो कोणाचें मालो ना कोणू ना हिंगा हांव लंडन वचपाचो पोटा गोंया येयलोलो भोंवपा आपणा सोडये आपणा त्यो कांप्लेन पुलीस केस नाका तुमगे कितें दिवपा आहा तें आपूण दिता त्या भुरग्यांक सांगिल्लें. त्या उपरांत तेणी बासून उलयली तेंगे फॅमिली कडेन पुलिसान एक्सिडंट जाला त्या भुरग्याक गेले पूण त्या भुरग्याक दाखयना ऑलरेडी तेणी माल आसतलो तेगे पयशे पयशे काळे आसतले पयशे नासतना केसो आसपाना भुरगो तेका डॉलर पावंड सगळे आसतायच लास्ट म्हणटा ते लंडनकार लाखा सकल पोळसा पयशे घायनासतना भोंवनाय प्लस एटीएम कार्डां प्लस तेंगे मोबायलान गुगल पे कितें म्हणटाय तें जी पे कितें म्हणटाय तें तेगे ती मास्को ती तूं दाखयता तेका त्या टायमार पुलिसां हुजीर आहा मास्को ती म्हणजे कांकोण तें काडाय कितें म्हणटाय तेका कांकोण कोताय ते भुरगे आतां आमी मास्को कोताय तें कांकोण ते पयशे काळे आसतले काडाय काळे आसतले मुदी आनी हो सायेश पार्शेकार म्हणटाय तेणी हें केलां. आतां तूं म्हाका सांग एक्सिडंट जालो रिपोर्ट दाखय थंय ताका हॉस्पिटलांतलो बोर्गां मोडलें बोर्ग म्हण मनीस मोत्ता बोर्ग परतून घालूं मेळटाय पांय कातरलो जाल्यार मनीस मरना तकली फुटवली त्या दोणा मनीस मोत्ता ह्या पुलिसान तेणी सायेश पार्शेकार म्हणटा तेणी मारला आनी तेगे सगळें वयला कारण तो पोर्चुगीज पासपोर्ट न्हू लोक कांय खबर करपा ना येसो तेंगे जालो आहा फॅमिली कोणू आसपा न्हू ती सगळी तशी आसतली अशें करून आतां पुलिसानू सगळें तें रिकवर केलां तो मेल पुरा मोबायल तेकडे आसलेलो तो मेल पुरा मोबायल तेकडे आसलो त्यो सगळ्यो मॅसेज्यो फ्रेंडां कोण कितें घायलो तितले डिलीट केले. आतां डिलीट केशें जालें तो मेलो भुरगो डिलीट कोण केले तेणें केलें मेलो भुरग्या तेगे आत्म्यान पुलिसान ऑलरेडी तेका धरलो आहा एक पुलिसा लागून सगल्या पुलिसां नांवां घाण जाता सगलो लोक मागीर सगल्या पुलिसां पोट दाखयता थोडे पुलीस बाबडे आमगे गोंयांत भांगाराचे बरे भुरगे आहाय पूण येसो पुलीस दळदिरी पळय आहाय त्या दोणा सगल्या पुलिसां लोक गाळी मारता थोडे पुलीस बरो वावर करता ते आमकां दिसता पणा मागीर एक पुलिसा लागून सगल्या पुलिसांक चोर म्हणटाय. आतां हितू सारकें स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय थोडे म्हणटाय तेका सस्पेंड केला सस्पेंड करूंक ना डिसपीस कोन्न डिसपीस म्हळ्यार कोणें डिसपीस काय म्हटलें स्क्रू तेका सोमतो तेगे जॉब भायर उडोवपा तेका आनी खंय नोकरी मेळना तेशें करून आनी तेका जेलीन घालपाचो कारण हेणी तेजे पोटाचे बोटाचे मुठी बुटी माले आसता तेका दोन आनी तेजे गडबड फुगार करून तेका माल आसतलो. एक सायडी तेगी कुडी भिरांत आसलोली एक सायडी तेगी न्हीद जावना आनी एक सायडी तेजी कुडी मातशी दूख आसलोली त्या तोंडान तो तेका मारला आनी तो मेला. आतां तुमकां दाखयता हांव हे फोटो तेजे हातीक कांकण आहा तें काडाय म्हणटाय ती चोयाय. आनी हो पुलिसालोय फोटो दाखयता तुमकां हांव मातशें ब्लर करून घायला तो प्रुफांची मिडियान आर डी एक्सान घायलो आहा तोच हांवें तुमकां दाखयला हांवें कोणाक चोरून हाडना. आतां तुमी म्हज्या मोगा गोंयकार भाव भयण सांगाय येसो पुलीस आमगे संवसारां येसो दळदिऱ्यां धरपाचे आनी ते पुलिसा सोडो डिसपीस करून तेका भितर घालपाचो आनी त्या म्हज्या हाता मेळ जाल्यार तेका माडोवन मारतो हांव. हो पॉयंट मुगे नोट करून दवरल्या. तो पुलीस तो म्हाका मेळ्ळो सुणो न्हू तेका माडोवन मारतो हांव. कारण चोरां तरी वालोर आहा, चोर फकत चोर न्हताय जीत मानाय, पूण हे पुलीस थोडे आहाय मनशा जीत मान तेंगे भांगार रोताय. तेंका आनी काळीजू ना, तेंके संवसारान रावपाक अधिकारूय ना. देखून आख्खो संवसार मुगे मोगा गोंयकार भाव भयण उठाय. आनी आनी एकली कोणें कॉमेंट मारला काल व्हिडियोचेर घायलो ते चोयाय तुमकां तेंय कॉमेंट दाखयता. ते बायले गोडी पूत ना आसतलो ना त्या दादल्या पूत ना आसता, भुरगीं नाय आसतली, ती विचारता आपणागे क्वेशन हुंय तो भांगार घान नोता कित्या पावलो सावथा सान नोता कित्या पावलो, कोणाय काजार आसना, वेडींग आसना, पार्टी आसना, तेगे कांकण ते काडाय म्हळ्यार जाताय जाणाय तुमी. तुमी चेडवां मातशीं ज्यो घे तें फकत काजरा फंक्शनाक घाताय, पूण चेडे मास्क जावं काडाय जावं सोळपोळी घालून खूंय भोंवताय. गोंय आमगेलें, गोंय आमी खूंय भोंवतली. तूं विचारता ती कॉमेंट करून हांवें कॉमेंट हांव दाखयता हिंगा चोय कॉमेंट वाचाय तुमी. ते वस्तोरी दूख ना, ती वस्तोरी विचारता तो कित्याक गेलो गामून नोता अंजुना ते सायडी भांगार घान. आपणागे गोंया भांगार घालपाक अधिकार ना, आलमारी दवरून घेताय ती आमी, आमी आती गळ्या घालपाक घेताय न्हू आमगे कश्टांचे. आख्या गोंय आमी खूंय भोंवतले. पूण हे चोरान चल्लो ना, पुलिसानू चल्ला. पुलीस गोंयकारां जनता सेवा करपाक त्याची जरी तर चोर उरले जाल्यार उरलें कितें? पुलीस म्हणटा ती जनता सेवा करपाची, पुलिसूच चोर नोत्ताय जाल्यार आनी उरलें कितें? आनी तुका बायले देख आनी रीत म्हणून ना, तुका भुरगीं नाय आसतली, तूं वांजुडी आसतली. ही उतरां उलोवपा न्ही, पूण तूं हांव म्हणटा तूं एक वांजूड आसतलो वो वांजड आसतलो वो इजड आसतलो. हें कॉमेंट करपा एक भुरगो मेला, एक आवय गेलो, तेगे कोश्टां भांगार तो घालून गेला आनी तुमी असो कॉमेंट करताय. आं तुमकां घेवन गायलें तेणें, तुमकां पयशे घेवन गायलें, तुमगे भुरगीं आहाय जाय तूं हाल तुमगेलीं भुरग्यां खूंय तूं कितें केलें जाय ते भाशेन तेन्ना नाय तसली कॉमेंट करतली. तुमची हातरां काळजाची आं तूं हातरां काळजाची ही कॉमेंट करपाक चोय. आतां तूं म्हाका व्हिडियो डिलीट कर म्हूण घोडी कोणाक सांगतली, व्हिडियो डिलीट करपा ना, हांव प्रूफ घेवन हांव घाता हेचो चोय. दूख गळोवन रड ना जाल्यार कोणूच हें कर, तिगे फॅमिली चोयतली, कोण घोव चोयता, कोण कुपार चोयता म्हूण तेसो म्हाका पडना. मागीर एक फावट व्हिडियो काडो गायलो हांव तें सासना उरलो. चोय कॉमेंट वाच ती येयली. तिगे भुरग्यांक कोणें मारलें वो किडनॅप केलें तेन्ना तेशें घाल, तिगे भुरगीं खूंय हेडोंक गेलोलें, कोणा बार गेलें, कोणा बार न्हिदलोलें तेंय तेशें घायल्यार जालें. वो कोणा कुपारी बार गेलां आसतलें मिसींग हें तें म्हूण बरय नाकाय, मागीर सोदूंक भोंवनाकाय तेन्ना तेशें करय. इतल्यान मुगे व्हिडियो काबार करता. काळजासान देव बरें करूं.